मुखेल वळ। ए बायले, वळ तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं। नियालाक आदार। राजकी सरकारान कोवीड 19 लागून दर कुटुंबांनी घरांतूच रावचें अशें निर्णय घेतलो। लॉकडावन तितलें हांवें गोमितायेन घेवंक ना, आनी मनांतूच येवजिलें गरजेच्यो वस्तू मेवल्यो जाल्यार सगळ्यांक मेवतल्यो, ना जाल्यार कोणाकूच मेळच्यो नात। पयशे आसा म्हूण हांवें जायतें हाडून भरचें, ना तांणी तोंडाक पळोवचें। म्हजे लागीं थोडें गरजेचें आसलें। एकूच संदेश कसो परतून परतून येतालो, द लॉर्ड प्रोवायड्स। आमच्या भावार्थाच्या बापायक आब्रामाक मोरया दोंगराचेर बोली भेटोवंक शैली दिल्ली। खऱ्यांनीच मागण्याच्या जोम्याच्या वांगड्यांनी, समुदायाचे फुडारी आनी शेजाऱ्यांनी, इश्टांनी वस्तू घरा लागीं हाडून दिवन एकामेकां पावलीं आनी भावार्थ कोरण्यांनी दाखयलो। पयल्या वाचपान जेरेमियास प्रवादी इज्रायला पोरजेक सांगता ते आमकां सोर करुया। बोक्सणें मेवलेलीं आनी तारण मेवलेलीं पोरजां आमी देवाशीं वचुया। कित्याक जसो गोंवली आपल्या हिंडांक राखता, तसोच देव आमकां राखून दवरतलो। मातेवाच्या शिव वर्तमानान पोरकी बायल जेजूक दाविदाच्या पुताक म्हजी काकूत कोर म्हूण होयली मात्ता, आनी आपल्याचे दुवेक बोरी कोरी पुर्यान जेजूची फाट ती सोडिना। जिवितान कोस्ट पिळा, निराशीपण आनी ओद्रूस दूख येता तेदना, ओ घरांत मरण पावता तेदना असलोच ओकोण भावार्थ म्हजो आनी तुजो देवाचेर आसूंक जाय। म्हजो ताराव, मारयेक फुडें घालून चालत्या जिवितान म्हजो वावार्थ तीर करूंक वावुरतेलीं।